Like, subscribe, and get notified. Fatorda MLA Vijay Sardesai has condemned the brazen attack wherein armed men with swords, kotas, and guns descended on the Quite Mungul stretch, leaving 2 young men bloodied and a car riddled with bullet holes. He further called upon Goa DGP to immediately arrest the culprits. Sardesai highlighted that there's no fear of law among the public and police, rather there's an increase in fear of Goa's gang rivalries. But it's almost close to Fatorda. म्हळ्यार मुंगलार जो रस्तो जो आहा त्या मुंगलाच्या रस्त्याचे फुडेंच हें जाल्लें आहा. हे गँग वॉर आमी आमचे मतदारसंघांनी टॉलरेट करचे ना. हाजे पयलीं बी जे कोण हांगा गुंडगिरी करून सोदताले तांकां लोकांचें रिएक्शन म्हणून आमी भायर येवन बंद केल्लें आहा. सो हे आमी वी आर नॉट टॉलरेटिंग दीस. आय कॉल अपॉन द DG to arrest these people, immediately take action. Shoot out जर गोंयांत जाता because of gang war, जाल्यार हें that means this is gone too far. आनी without political protection हें जावपाक शकना. इल्लिगल आर्मां जी तांच्या हातान पावली कशी, तांणी मारली कशी, हें जर सगळें जर आमी पळोवंक गेले जाल्यार हाका खंय तरी पॉलिटिकल प्रोटेक्शन आसा. आनी हे भुरगे जे आहा तांकां कोण तरी जे लोक पावरान आहात, जे सत्ता भोगतात, तांणी तांकां खंय तरी वापर केले. नाजाल्यार इतले सपोर्टांनी इतले खुलेआम अशें जावंक शकना. आय एम नॉट सेइंग टेररिजम, बट इट इज सर्टनली अ मॅटर ऑफ नॅशनल सेक्युरिटी. नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागनासलो, पयलीं लागतालो मरे गुंडाचेर. सो लागूंक जाय अशें म्हळ्यार फुल्ली गव्हर्मेंट हॅज टू बी गियर्ड अप. नाजाल्यार ही गुंडागिरी फूल वाडटली. लोकांक पुलिसाची भिरांत ना आनी पुलिसेची भिरांत ना. पुलिसेक आपल्या हाय व्हडल्या अफसराची भिरांत ना. सगळे खावो पिवो मजा करून चलता सुशेगाद. ताका व्हरतूच ना जालो. अशें गोंय केन्ना चलत नाशिल्लें. अरे हांवें एक केस एसेंब्लीन दाखयली जंय पुलिसाक मनशान मारलो एकल्याक आनी ताका अजून अरेस्ट करूंक ना. सो कितें? वॉट इज द मेसेज यू आर सेंडिंग टू द पीपल?